Oh
Calcidar and Pursulit Rock Saksha, Calcidar आणि Pursulit Rock Saksha, San Lorenzo, Saloresa, Tony Pirairus, Donie Pirairos, Bavarta Khatir, Bavarta Khatir, Kososun, Kosusun, Monna Pian Australia, Morna Pion Aswada, Volvon Martira, Volvot Martira, Aik Amche, Aikamche, Kalte Magni, Kalpe Magne, Varta Viswasan, Mortea Viswasan, आम्ही तुझे सोशी आयल्या आम्ही तुझे सरशी आयल्या, जीवा बाबा शिवा बाबार, तेर बरवसो नीर बरवासो, देवाचो देवाचो, आणि आमच्या पेल्याचो आणि आमच्या पेल्याचो, परमो करमूक, आमकां सोडून दी आमकां जोडून दी, आमच्या बेसा परमणी आमच्या बेसा प्रमाणे निर्मळपण निर्मलपण आमचे ताय आमचे काय ओरजोड शेंकोर शेंगोल आमच्या वत्मीक आमच्या उत्मिक आणि संवसारी आणि संसारी वडिलां ताय वडिलांताय आम्ही खालतेपण आम्ही कातलेपण दाखोय शेंकोर दाखय शेंगोल दुबल्या धाकटुल्या दुबळ्या लागतुल्या पिडीन पिढीन आणि पोस्टात असलेल्या आणि कोस्टात आसलेल्या आमच्या भाव भयणी आमच्या बाबा बहिणी आम्ही उदार मनात आम्ही उदारपणात पावो शेंकोर भाव शेंगोल दोरयाच्या पोटान दुर्याच्या पोटात वाघ पोतल्या वावर करतल्या आमच्या भाव भयणी आमच्या बाबा बहिणी रात आम्ही सांभाळ राग आणि समार ऑन भावात्यान कोण बाबांत्या आणि भावाटान आणि बाबांतल्यान ओस्कोत जालोल्या उसकोत चालवल्या सोगीचो उजवाड चडणीचो उजवाड आणि देवाची ओळख आणि देवाची ओळख मेळो शिकोर शिकोर तुझे मुजतीन तुझे वजनी देवाचे राज देवाचे राज संवसारान संसारात विस्तारून दी विस्तारली आमच्या सोरगोरजांनी आमच्या स्वर्गोजांनी आमकां पाव आमकां पाव भो करून भोव करून उपकार उपकार जो ह्या वेळार सोया वेळार तुजे लागीं मागता तुझे लागीं मागता ह्या वेळार आमची गरज सांगची शेकी शेकी भावाता परमणी भावार्था प्रमाणे एक बरी एक बरे आणि फलादी आणि फलादी क्रिस्ती जिवीत जीवन ख्रिस्ती जिवीत जीवन भाग्यवान मरण करून भाग्यवान मरण करून स्वर्गार तुझ्या सांगाताक स्वर्गात तुझ्या संगता सासनाच्या सासनात सासनाच्या ससना देवाक महिमा देवाक महिमा दिवचे भाग दिवचे भाग आमकां समेस्तान आमकां समजतान पावकोर भाव कर आमेन आमेन आमचे बाबा सुखीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं आमचो दिसपाचो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नवा पुरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे दासा ऑस्करा भितर तुझो देवांस देव पॉल तुझे जेसू संत मरे देवाचे बाई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बाबा गणपता गणपवी तोत्म्या जसो आदी आमचा जाता सदांच सदांकाळ आमेन पाप साहेबाच्या इंतसभा खातीर मागुया आमचे बाबा सुखीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं आमचो दिसपाचो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे दासा ऑस्करा भितर तुझो देवांस देव पॉल तुझे जेसू संत मरे देवाचे बाई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बाबा गणपता गणपवी तोत्म्या जसो आदी तसो जाता सदांच सदांकाळ आमेन आमच्या सोनेकल्याच्या इंतसभा खातीर आमी मागुया भाग्यवान लोरेसाचे मजतीन आमची मागणी शांती पावयल्या प्रमाण आमचे बाबा सुखीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं सगळो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे दासा ऑस्करा भितर तुझो देवांस देव पॉल तुझे जेसू संत मरे देवाचे बाई आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बाबा गणपता गणपवी
बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबी आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या नव्यानाचो विशय जावन आसा सरस्वरा देवाच्या नांवाची पवित्रताय सांबाळून भाग्योन लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाळ. देवाचें नांव पवित्र आनी पवित्रतायेन भरलेलो. देव सदांकाळ आमच्या सांगाता आसा. देव मनशाक केन्नाच सोडिना. सुखान तशें दुखान आमकां आदार दिता. पूण जायते फावटी आमचे क्रिस्ती जिवीत जियेतना आमी देवाच्या नांवाचो दुरुपयोग करता. देवाचें नांव बेमानान घेवन आमी देवाक अपमान करता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाक अपमान करचो बदलेक आमच्या जिविता वरवीं आमी देवाच्या नांवाक महिमा हाडूंक आनी त्याच नांवाची पवित्रताय सांबाळूंक भाग्यांत लॉरेन्सा मंजुती बापाची कृपा आमकां ह्या मिसांत मागुया. आणि जायते फावटी ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना देवाची नांवाची पवित्राय आमी सांबाळूंक ना. साफसुबेन देवाचें नांव आमी आमच्या उलोवपाक घेतलां. हाका लागून देवा लागीं आनी बाबा भयणा लागीं भोगसणें मागून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव बारगी सोरबोर वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मोरान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांगपाक मेळ्ळी. सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सूर उद्विदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थया. ह्या वेळार आमी उईस रावया. आमची खासगी देसांव आमी घालुया. कोणी आमकां मागूंक लायला जाल्यार तांचेय पासत ह्या वेळार आमी मागुया. आनी खेरीत भाशेन एकोबीत मिसाचे भेटेन आमी मागुया. ग्रूप 2 ह्या बाबा भयणां खातीर मागुया. देवान तांची आनी तांच्या कुटुंबाचे भरपूर आशिर्वाद करूं. तशेंच सगळ्या भावार्थ्यां खातीर मागुया. देवान तांचे आनी तांच्या कुटुंबाचेरूय आशिर्वाद करूं. सूर उद्विदार आनी भोग दयाल बाबा, लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षात आपल्या कोश्टां बडबड्याची जैत व्हरूंक तुवें कृपा दिली. ताच्या जैताचो दीस समोरुंकताना हो उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमी दुस्मानाच्या फासाची आनी तारण्यांची मोरो पुर्या जैतिवून जावच्या निरोंतुनी आमकां तुजो आदार दी.
आमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो परदेवीचे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणात जियेता आनी राजकोट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. दुसरे स्मृतीच्या पुस्तका वेले वाचप. मोइजेसान सगळे इस्रायल पोरचे एकठांय करून ताका म्हणलें, इस्रायल पोरचे, आयज हांव तुमकां दिता ते सगळे कायदे आयकून घेयात आनी तांकां विस्वासान पाळो दियात. सिनाय दोंगरार सर्वेस्परान आमच्या देवान एक कोरार स्थापून घेतलो. न्हंयच आमच्या पुर्वजां कडेन बगोर आयज आमी जियेता तांचे कडेन. थंय सर्वेस्पर उच्चांता नीट तुमचे कडेन उलयलो. सर्वेस्परा आनी तुमचे मदें हांव उबो रावलो, कित्याक त्या उज्याक लागून तुमी वयर दोंगरार गेले ना. सर्वेस्परान म्हणलें, म्हज्या नांवाचो वायट उपेग करूं नाका, कित्याक हांव तुमचो सर्वेस्पर. म्हज्या नांवाक अपमान करतल्यांक खास लायता. देवाचें उतर हें. बरोबर कर. आमचो जाबार, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. परतून म्हणया, तुजे नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. फटकिऱ्या मार्गा वेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी सुमोट म्हाका शिकय. म्हाका दिल्लें विस्वाशीपणाचें उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्याचेर हांव पातयेवन रावना. साबार, तुजें नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्या भक्तांक तुजी खोशी मानून घेतल्यान म्हजे भोंवतणी एकठांय जावं. तुज्या नेमा प्रमाणें चलून काळीज म्हजें फाटकावीन जावं दी. तेन्ना म्हाका लॉस भोगची ना. जाबार, तुजें नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. नश्टे मनीस म्हजी वाट लावन दोळे मांडटा. तरी आसतना म्हजें ध्यान मन तुजे खोशेचेर आसा. तुज्या कायद्याक पाट करून हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजणी दिताय. जाबार, तुजें नेम म्हाका शिकय सर्वेस्परा. उद्गार. सुरवेस्पूर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. आनीकूय भुरगिल्ल्याक सांगलोलें तुमी आयकलां, सोपूत मोडू नये, पूण सर्वेस्पराक तुमी दिल्ल्या सोपुताक पाडो दी. तर हांव तुमकां सांगतां, सोपूत दिवचो न्हय, जावं स्वर्गाच्या कित्याक देवाची सिंहासन तें, जावं पृथ्वीच्यान कित्याक ताच्या पांयाची मुनोय ती, न्हय म्हूण जेरुजाल्याच्यान
कित्याक व्हरत्या राजाची शांती तुझ्या माथ्याच्यानूय सोपूत दिवूं नये, कित्याक ताचो एकूय केंस धवो वो काळो तुज्यान करूंक जायना. तुमचे उलोवप इतलेंच जावं दी, होय जाल्यार होय, न्हय जाल्यार न्हय. हाचे मूळ मोगले वायटोवे कडल्यान येता. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे म्हाका न्ही तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भावा भयणीनो, भागीबोन लॉरेन्स आमच्या आस्कारेची पुरबी आमी तयार जाता आनी आयज तयारेचो तिसरो दीस आनी आयचो विशय सर्वेस्परा देवाच्या नांवाची पवित्राय सांबाळून भागीबोन लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाय. ह्या विशयाची आयज आमी याद करतल्या. देवाचे नांव मानान आनी मोगान घेवपी जायतीं जाणां आसात, पूण तेच बरोबर मोग नासतना बेमानान आनी वायटा कुणयान देवाचें नांव घेतात तसलीं खूब जाणां आसात. केन्ना केन्ना देवाक मान दितात तसलीं मनशां लेगून गोरजी बाय देवाचें नांव साफसुबें आपल्या लोब्यान घेतात. जो सोदता सर्वांक वेगळो एकलोच एकलो, ताचें नांव कोण सांगतलो? आनी मनशाच्या उतरांनी एका सोबता भितर ताका कसो हाडाकूंक जाय. पूण ताणें मोजेसाक आपलें नांव सांगून दिलें, हेब्राव भाशेन यावे, म्हणजे हांव तो हांवूच. आपले वेचून काडलोले कुर्ची मोगाच्या संबंदान आपली वळख दिता आनी हे कुर्ची आपल्या खाशा कोर्सा करून दवरता. ह्या उतराक सर्वेस्पर जायते सांगता, हांव सगळ्या सर्वत्रांक एकलोच एकलो, रुचूंक नासलोलो रुचना. सोड पदवेता, सोड बोलीश, सदांच हाजीर आनी जिवो. तो आतां आमच्या जिवितांत हाजीर आनी जिवो आसा. आमचो दादो आमकां केन्ना सोडिना, आपलो सांगात दिता, आलाशिरो दिता. तुजो मोगाचो आनी विस्वासी देव. प्रितीच्या भावा भयणीनो, सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव तो हांवूच आनी हाची वळख आमकां दिता. बाबा म्हजें नांव पवित्र, बाबा तुजें नांव पवित्र जावं. ह्या आमकां महादेवाच्या शुभ वर्तमानांत 6व्या अभ्यासक्रमांत 9वे वळींत आमकां मेळटा. जेन्ना जेजून ह्या भांगड्यांची शिकवण दिली तेन्ना ताचो अर्थ कोण? ताका मान महिमा मेळूं, तुजो मोग सगळ्यांक बरोबर जावं, तुजी ओळख मनशाक दिवूं, तुजी पवित्राय म्हणजे सगळो तुजो मोग सगळ्यांनी तुजो मोग ओळखून घेवूं, तुका मानून घेवूं, सदांकाळ तुजी वाखाणणी करूं. असली बापाच्या नांवाची वाखाणणी स्तुती आमी पळयल्या.
आनी जेजूच्या जिवितांत ती दिश्टी पडल्या आनी कशे तरेन आमी ह्याच बापाची वाखाणणी करतल्या आमच्या उतरां वरवीं आमच्या कन्या वरवीं ही देवाची वाखाणणी आमी करतल्या जांकां देवाची खबर आजून पावूंक ना तांकां ही आमी परगट करतल्या आनी एकाच उतरान आमच्यान म्हणूंक जाता आमच्या बापाच्या नांवाची आनी आमच्या सोडवणदाराची जेजूची परगटणी आनी वाखाणणी आमी करतल्या आमच्या घराब्या आमच्या वाड्यार आमच्या गांवांत जी आमी सेवा चाकरी करता थंय बाजारांत आनी सगळे सुवाते बापाच्या नांवाची आनी आमच्या सोडवणदाराची जेजूची आमी परगटणी करतल्या आमच्या उतरांनी आनी आमचे जिणेची जागी सोपूत गरजेचो सत्यवंत आनी विस्वासी देव आमची खात्री आपूण सांगता ते सोप मानून खात्री दिवून मनीस सोपूत घेता मुणगे देवाच्या सत्यपणाचेर आपले उतर थिरायले आसा म्हूण सोपूत घेवन मनशाक खात्री दिता आपूण भास दिता ती खरेपणी आपूण पाळटलो म्हूण आपूण सोपूत दिता देवाच्या नांवाचेर सोपूत दिता जायती बाबी आमी पवित्र क्रुसाचेर आमी हात दवरून सोपूत दिता पवित्र पुस्तकाचेर आमी हात दवरून सोपूत दिता मनशाक कित्याक म्हणून सोपूत घेतात काय आपल्या साद्या उतरान दुसऱ्या मनशाक मोल दिना जाय तेन्ना आपणाहून व्हडलें नांव आसा सोड पदवीदार आसा त्या देवाच्या नांवान सोपूत घेवन दुसऱ्याक खात्री दितात सोर्बेस्परांनी सोपूत घेतलो पूण ताचे मन गोड कोण नासलो आपल्याच नांवान ताणी सोपूत घेतलो लोटीक सोपूत एकदा जोर कारणाक लागून आनी आपकुशीन स्वता नितीन आनी प्रमाणीकपणान जो मनीस सोपूत घेता देवाच्या नांवाचेर सोपूत घेता तेन्ना देवाचें नांव व्हड म्हूण वळखता पूण जेन्ना जो मनीस तुजी फुटीकपणां लिपोवंक फुटीकपणाची चादर जेन्ना तूं घेता तेन्ना देवाचे नांवाचेर सोपूत घेता तेन्ना देवाक अपमान करता प्रितीच्या भावा भयणीनो जेजू आमकां कितें सांगता सोपूत निबेट दिवचो न्हय म्हूण सांगता होय जाल्यार होय न्हय जाल्यार न्हय म्हूण सांगता जेजून आपणे कधीच सोपूत घेवंक ना आपूण शिकवण दिता तेन्ना तोशें सांगतालो तुमकां सोच सांगता तुमी आयकून घेयात दोंगरावेल्या 10 उपदेशांचे शिकवणे विशीं कशें सांगता सोपूत निबेट दिवं न्हय होय जाल्यार होय न्हय जाल्यार न्हय बेमानान आनी देव निंदा उलोवपाक सोर्बेस्पराक आमको व्हड मान दिवून जुदेव लोक यावेचें नांव घेनासलो देवाचें नांव घेनासलो कारण ते म्हणटाले हो आमचो मोगाळ बापूय आनी ही शिकवण तांकां जेजून दिल्ली देखूनच ते देवाचें नांव घेनासले देव निंदा आयज घडये आमी जायती पळयता आमच्या पुण्यांनी ती आमी दाखयता घडये जेजूच्या मुर्तीचेर
जावं सायबिमाच्या मुर्तीचेर आमी बडी पांय उडयता, बडी आमी तुटता, बडी पांयां चोरून बेता, अशे तरेन आमी देव निंदा करता आनी हें आमकां बडी बऱ्याक पडचें ना. कारण देव सत्यगुण, देव उद्वेदार, देव बलिश्ट आनी असले पुण्यान आमी देव निंदा करची न्ही. आयचे पयले वाचप आमी दुसरे समुद्रीच्या पुस्तकांतले वाचप आमी आयकलां आनी मोइशेस इस्रायल कोचे एकठांय करता आनी सगळे कायदे तांकां दिता आनी तांकां आयकात म्हूण सांगता आनी पाळो दियात. सिनाय दोंगरार सर्वेस्पूर आमचो देव एक बरा स्थापता न्हूय पुरविल्ल्या लागीं, पूण आतां जे येता तांचे लागीं तो बरा स्थापता. आनी कितें म्हणटा तो आमकां, म्हजें नांव तुमी म्हज्या नांवाचेर वायट उपेग करूं नाकात, कित्याक हांव तुमचो सर्वेस्पूर म्हज्या नांवाक अपमान करतल्याक खास लायतलो. 5व्या आवेस्वरान 11वे बळीन आमकां सांगता, म्हज्या नांवाचो वायट उपयोग करी नाकात, कित्याक हांव तुमचो सर्वेस्पूर म्हज्या नांवाक अपमान करतल्याक खास लायता. आनी जायतीं जाणां भावा भयणीनो देवाच्या नांवाक अपमान करतात, देवाचें नांव वायटाक उपयोग करतात, जायती फावटी गवायकी दितात. फट आसतली सॉल्व करून दाखयतात, पवित्र पुस्तकाचेर हात धरून सांगतात, जें कितें हांव सांगता तें सॉल्व सांगतलो, स्वता शिवाय दुसरें सांगचें ना. फटीकपणाचें चादर न्हेसून पवित्र देवाचें नांव आमी घेता आनी वायटाक उपयोग करता. असल्यान देव खास्ती लायता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, एक कस्तुरी म्हाका अशें सांगताली, फादर एके शेजारी म्हाका आपले वेगळी गवाय दिवंक दाखयली आनी जो घोव कशे तरेन त्रास करता म्हूण सांगलें. आनी कस्तुरी म्हाका अशें सांगूंक लागली, फादर शेजारी म्हाका अशें सांग म्हूण हांवें गवायकी दिली, बायबलाचेर हात धरून गवायकी दिली, पूण हांव कांयच नकळो तिचो घोव तिका कितें करता तो, पूण हांवें फटकिरी गवाय दिली. आयज पासून ती म्हज्या मनान खाता, फादर हांवें वायट केलें, देवाच्या नांवाचो हांवें वायट उपयोग केलो, तो म्हाका खास्ती लायतलो काय अशी ती सांगूंक लागली. हांवें सांगलें, माफी माग, तुजें पातक रड आनी दुसरी फावटी असली चूक केन्नाच आदारी नाका. आयच्या शुभ वर्तमानांत, म्हादेवाच्या शुभ वर्तमानांत 5व्या आवेस्वरान आमकां मेळटा. सोपूत म्हणून न्हय, पूण सर्वेस्वराक न्हय दिल्या त्या सोपूताक पाडो दी. सोपूत म्हणून न्हय, पूण सर्वेस्वराक दिल्ल्या सोपूताक पाळो दी. आनी दोन एक यादीक जेन्ना आमी यादीक जाता तेन्ना आमी प्रॉमिस दिता, आमच्या बिस्पाक आनी आख्खे पवित्र सभेक तुज्या फाटल्यान येतल्या आनी तुका आमी विस्वाशी रावतल्या. ही भाशेन पास दिता, बिस्पाच्या हातांत हात घालून जायते आमचे रिलिजियस भाव आपल्यो आंगोळ्यो करतात, सोपूत दिवून देवाक आनी हो सोपूत दिल्लो आपल्या जिवितांत बरे तरेन पाळटात. आनी देखून आयज आमकां खेरीत जेजू सांगता, सोपूत दिवचो न्हय जावं सोडगीच्या, कित्याक देवाचें सिंहासन
न्हंय म्हूण पृथ्वीच्यान, कित्याक ताच्या पांयाची उणोय ती. न्हंय म्हूण जेरुजाल्याच्यान, कित्याक मोठ्या देवाची शार ती. आनी न्हंय म्हूण माथ्याच्यान, तुज्या माथ्याचो एक देखून केस धवो काडो तुज्यान करूंक जायना. तुजें इतलेंच जावं दी. हूंय जाल्यार हूंय, न्हंय जाल्यार न्हंय. स्वता नितीन आनी प्रमाणीकपणान जियेतलो मनीस सदांच हूंय जाल्यार हूंय म्हणटलो, न्हंय जाल्यार न्हंय म्हूण देवाक वास दितलो. तर प्रितीच्या भावा भयणीनो, जायते फावटी देवाचें नांव, पवित्र नांव आमी सांबाळूंक ना. जायते फावटी आमी बेसार मायेन तें घेतलां, आमी देवाक पळोवंक ना. देखून आयज आमकां विशय खेरीत उगडास करता. सर्वेस्परा देवाच्या नांवाची पवित्रताय सांबाळ. बागिमून लोरेसां जेजू कवाय दिली. आमी घडये जायते फावटी फूट मारता, देवाचें नांव घेता आनी तें खरें करून दाखयता. असलें तो जिवितांत आमी करता जाल्यार सोडून आमी दिवया. बागिमून लॉरेन्स डिकन मार्टीर जालो तो. फुडें देवाच्या नांवान ताणें सोपूत तुजो वाव फुडें व्हरतलो, तुजी परगटणी करतलो. आनी बागिमून लॉरेन्स आपल्या आपोवण्याक विस्वाशी रावलो बरो पर्याय, आनी देवाच्या मोगा खातीर आपलो जीव झुरिल्लो. मातीर कसो तो मेलो. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, देवाचें नांव पवित्र नांव. देवाच्या नांवाचो आमी वायट उपेग करचो न्ही. देवाच्या नांवाक आमी अपमान करता तेन्ना आमचेर घडये वायट येवंक शकता. आमी घडये संकुश्टान पडूंक शकता. देखून आमकां दूर एकल्याक देवाची भिरांत आसची गरज आसा. दुसऱ्यांकूय आमी देवाचें नांव घेवन तेजगून करची न्हय. देवाच्या नांवाची आमी दर एकल्याक पवित्रताय सांबाळुया आनी होच देव आमकां आपली कृपेन आशिर्वादान करतलो. हेंच करून देवाची कृपा, देवाची बळ आमकां जणेकल्याक मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमच्यो गरजो ह्या वेळार आमी बापा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या प्रजेची सेवा करतना देवाच्या नांवाचो मान राखूंक आनी देवाचे बरे उठाची समजुनी आनी ओलोक आपल्या परजेक दिवंक बापा लागीं मागुया. जिवीत जीव आनी एकामेकाचें नांव इबाड नासतना एकामेकाक मानाक लेखून बापा लागीं मागुया. आमच्या समाजात नवो रोग उप्रासला. जायतीं आमची भाव भयणां कश्टावता आनी दुखवल्या. जायते आमचे दोतोर नर्सी तांची निगा घेतात. तांकांय राग आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. आयची नोवेनाची मांडोळ करतल्या दुसऱ्या जोम्यातल्या तशेंच बाकियोन लॉरेसाची मोजत मागतल्या बाब भयणां पासत मागुया. बाकियोन लॉरेसाची मोजती देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर वाव धंद्याचेर पडून आनी तेच पोरी आमकां सगल्यांक वायट विटांतली आनी पिडेंतली निवारून बापा लागीं मागुया.
त्या बाबान आमच्या नांवान बापा मुखार प्रार्थना उबारल्यात आनी आमी जणेकल्यान आमच्या खाल सामनांतली प्रार्थना उबारल्यात. बाबा तुका जाय जाल्यार ते आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. हे मागणी करता क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं. आमेन. Returning Milano Mikitioya, C24, page 38, C24. So
तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कशी कुस मरण सोसूंक विचारली ताणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांत दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर उंची तेच पुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्या दिनवासलो ती आपल्या शिसांत दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासणीक कॉलराची हें रगत पातकाचे बोक्सोनी मेळच्यात तुमचे पासो आनी सोमेस्त मनशा पासो ते वाडवतले हे म्हज्या उगडासा कुराक बाबाताचो दूध पुरगटुया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या भोगणी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आपले पृथ्वीची विस्तारलोली तुझे पोटी सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बाबा फिलिप नेरी आमच्या गोंगली बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून गेल्यार त्या आमच्या भावा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचुलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची एबेदी मुक्ती जमवल्यांची तशी आयजून दीक समोर उमटल्यांची आनी गुरू तूं ह्या कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भागीबोन झुजे भागीबोन दोन पुता भागीबोन झुजे बाजार भागीबोन लॉरेन्स आनी सोड काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गमोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड उर्बेदार बाबा सोड बंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थना म्हणटाना सर्वेस्परा देवाच्या नांवाची आमी पवित्राय सांबाळुया हें जेजूनूच आमकां शिकयलां तर आमी केन्ना देवाचें नांव वायटाक उपयोग करूं नये देवाच्या नांवाक आमी अपमान करूं नये आनी जेन्ना आमी देवाच्या नांवाक अपमान करिना तेन्ना देवाच्या नांवाची आमी पवित्राय सांबाळटा हेंच आमकां करून देवाची कृपा ह्या प्रार्थनांत मागुया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कोशीक स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराक जायतो आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालनीक पडूंक दिवं नाका
मी तुझ्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजकोट चलयताय सासणाच्या सासना. सुम्याची शांती सदका तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान हांसते तोंडान जेजूची शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोबीन सुवादी. सौम्या तुवें विशय करचे म्हाका खबना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळो जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तूंत हांव तुजो मोग पोत्तां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच पत्नीक मोठेपणी म्हज्या काळजान येवन पावता. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेगयतां आनी आगोस तुका एकवडटा. तुजे कडसून वेगळो जावन ते दीस म्हाका दिवं नाका. आमेन. T25, page 61, T25. Oh
प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, लॉरेन्स तुझ्या बागेमून रॉक साक्षात तुझे सेवेक विश्वासी आणि कोश्टा मोन्ना जोयतीमून तुवें केलोय. आमी शिवलोल्या ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसाच्या आत्मीक झुजान कोट आनी जोयतीमून कोट. ह्या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नामी. सुरविस्पूर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. सूर उर्बिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आनी तुमच्या बऱ्याव्याचे आशीर्वाद घालून आमेन. वचून या जेजूचे शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार